बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जुआंचे पयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 16. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगांत जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. मोगाचो सागोर जावन आसलेलो जेजू आमचे मदें येवन बापाच्या मोगान आमी सदांच आसूंक जाय म्हणलें ताणें आमकां शिकयलां. आनी पेल्याचो मोग देवा थंय आसच्या मोगाची रुजवात म्हणलें दाखोवन दिलां. तर त्या वर्त्या जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 17 पेज 28. तुजो मोग करता सोमिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया.
स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुझो सोमी मन मानून घेता तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुझो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 अलगानी हो गुलाम हालेलुया हरी एक रीति तुझ्या कृपे बेसावानी आमकां बदलाय हरी ईश्वराचे मागतो आमकां फोव केलाय सर्व तुझ्या आशीर्वादाने आमची जिणी बळवंत केली हालेलुया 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 मोगळा सुमिया म्हज्या राया वर्त्या मोगान बरोवन आमची जिणी सर्व ख्यास्तेंतली निवारचे खातीर आनी आमकां बाचावी दिवचे खातीर तुवें तुज्या जिवाचो त्याग केलोय जिवीत आपणाचें चडीत मापान आपणाच्याच वैयक्तीक फायद्याक वापरचे प्रास चडीत बापान विंचलेल्या परजे खातीर फायद्याचें जावंक तूं आशेलोय सर्व संगतींनी बापाची कुशी करचें तुका महत्वाचें आनी ताका प्रामुख्यता दिवन तूं मुखार समकलोय आनी अशें तुजें संवसारी मिसाव देवाच्या कुशेक खालती मान घालन जियेल्लें मिसाव जावन तुवें बदलिलें हर एक रितीन ह्या संवसारी मिसावा मुखांतर म्हजी जिणी कशी बरी जायचय खंयच्या रितीच्या काकोळतीन आनी दयेन हांवें बरोवन सदांच त्या सर्गीच्या बापाक मानता तसली जिणी जियेजय म्हणलें मोगळ्या सुमिया तुवें आमकां शिकयलाय कीर्तन 140 आनी 5 वाक्य 1 आनी 2 हातूंत आमी अशें वाचतां देवा म्हज्या राया हांव तुका वाखणटा तुज्या नांवाची स्तुती करता सदां काळ आनी सासणाक दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता तुजें नांव हांव वाखणटा सदां काळ सासणाक वय सुमिया दिसान दीस तुजी स्तुती करून तुवें म्हाका दिल्लो आदार नियाळून तुवें म्हजो मोग केल्लो समजून घेवन हर एका कृपे बेसावा खातीर आशिर्वादां खातीर ह्या वक्ता ह्या रांदान प्रारंभ करच्या सुरवेर तुका हांव अर्गां दिता कळमीत नासतना तुज्या परिमीत मोगान तुवें आमकां बदलाय आनी तुजी कृपे आशिर्वाद आमच्या भावार्थी जिविताचे खाण जावन आमकां दिलाय जिविताची वाट समकतना तुवें आमकां दिल्लो आदार नियाळन सदांच भावार्थाची जिणी जियोंक आमी प्रयत्न करता आसतना पवित्र पुस्तक मारिफात तुवें बसयलेलो सांगात आमी समजूंक शकता सुमिया
त्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणी सदांच आमी जियेसय आनी त्या मदी फात बाचावी जोडी जय म्हणली तुजी आशा देखून अपरिमीत मोगान आमकां तुवें वेंगोन धरलाय. अपरिमीत मोगाची सकत कितली वर्ती म्हणलें तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. सर्व रितींनी तुज्या अपोस्तलांतय तुजो पाटलाव करूंक विंचता आसतना तांचे उणेपण अस्कत कांय सबार रितींनी तांच्या जिवितांत आशिल्ले हर एक उणेपणाच्यो संगती तुवें मतींत दवरून तांकां आपोवंक नाय. बगार त्या सर्व संगती मध्ये भावार्थाक ते साक्ष दितले. तुजे संगी एकवटून रावन सर्गीच्या राज्याची सत्ता ते परगट करतले आनी देवा बापाचो मोग ताच्या काळजांत अनुभव केल्लो हर एका लोकांक ते वांटतले म्हणल्या आशेन तांचे संगी तो चमकलोय, तांकां आदार दिलोय, तांकां सांगात दिलोय आनी तांची जिणी कश्टा संकश्टा मध्ये बरवशेची जावन जियोंक तुवें आपोवणें दिलें. मोगाळ्या सुमिया असल्या बोगणांनी बरोवन ह्या सकाळीच्या वक्ता तुजे समकार हांव आसा. ही दिन वासनेची बोगणां घेवन तुका हांव वर्गां दितां सोमिया. म्हज्या उणेपणांत अस्कत कांयत म्हज्या कश्टा दुखांत तुजो सांगात म्हाका दिवन तुवें म्हजी जिणी बरी केल्याय. बचावेची वाट जोडी सय म्हणलें आशेवन म्हाका हर एक रितीन म्हज्या जिविताचेर काकुळत दाखयल्याय. दयेन म्हाका आरावन धरलाय. हर एक तुजो सांगात नियाळता आसतना तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत म्हजी जिणी जियोंक हांव प्रयत्न करतां सोम्या. सबार पावटी जिवितांत येवचे हर एक समस्ये फुड करूंक प्रयत्न करता आसतना म्हज्याच बळाची आनी सक्तेची वापरणी हांवें केल्ल्या वेळार हांव निराशी जाला, बेजारायेन भरला, आशा सांचेत असलो व्यक्ती हांव जाला. बरवशाचें किर्ण म्हज्या जिवितांत जागोवची परिस्थिती उपजाशी हांवें करूंक ना. आयच्या ह्या बागे दिसा मोगाळ्या सोमिया भाग्यवंत सिरील आनी मेथोडियस मठवाशी आनी धर्माध्यक्ष हांचे स्मरण करता आसतना विशेष रितीन तुज्या मोगाक पात्र जाल्ली जिणी तांणी जियेल्ली आमी नियाळटाव. ग्रीसांतल्या तेसलोनिकांतले अधिकारी वर्गाच्या कुटुंबांतले ते जाल्यारी सगळें सांडोवन सर्गीच्या राज्याची बरी खबर परगट करी जय. हर एका लोकान जांकां वळख ना ती वळख देवाची, भावार्थाची आनी क्रिस्तांवपणाच्या जिविताची दिवंक ते पेचाडले. इगर्जमातेच्या वडिलांनी खंयसर तांकां धाडले, थंयसर ते गेले. विशेष सेवा तांणी दिता आसतना तुजो मोग, तुजो सांगात, तुजो आदार मतींत दवरलो आनी त्या मारिफांत तांचे मिसांव काजार्स म्हणल्या त्या गांवांत, मोराविया म्हणल्या त्या गांवांत सर्गीच्या राज्याची सत्ता परगट करूंक आपली जिणी ते समर्पितात. कुशेन ते सांगाता वेतात आनी सर्गीच्या राज्याची शिकवण सगळ्या लोकांक तांची भास शिकचे मारिफात ते परगटतात.
मुगाळ सुमिया आज तांच्या जिविताचे प्रेरण तू आमकां दिता आसतना विशेष रितीन तुवें आमचो मोग केल्लो आमी नियाळटाव. तुवें आमच्या जिवितांत दिल्लो संगात आमी नियाळटाव. सिरील आनी मेथोडियस बरी म्हजें जिवीत तुवें सदांच मोगान भरलाय. कितेंय उणें पणसकत काय म्हज्या जिवितांत आसल्यार ती महत्वाची न्हय, बगार म्हज्या जिवितांत तुजो मोग अतिवर्तो म्हणलें तुवें दाखयलाय आनी त्या मारिफांत म्हजी जिणी तुवें सोबयल्याय. आज तुजो तो दैवीक संगात अनुभव करतना तुवें म्हजो मोग केल्लो नियाळण तुका वंदिताना तुज्या त्या संपूर्ण समर्पणाक संवसारी मिसावांत प्रगट केलेल्या बापाच्या त्या मोगाक हांव खालती मान घालता. म्हज्या जिवितांत, म्हज्या भवारी, म्हज्या कुटुंबांत हांवें मेळच्या हर एका व्यक्तीच्या जिवितांत ते मोगाचें वातावरण रुतां करूंक म्हाका कृपा दी. तुजे सारको मोग करचो दुसरो ना. तुजे संगी समकल्ल्यांत म्हज्या जिणेंत दादोसकाय लाभता, जिणी तृप्तीदायक जाता, संतोषान फुलता आनी विशेष परमळ भावार्थाच्या स्वादाचो तो फांकोवंक शकता. आज तें सगळें नियाळण म्हजी जिणी तुजे समकार हांव दवरतां. सोम्या, तुवें केल्लो मोग हांव नियाळता आनी गितां द्वारी तुवें केल्लें बरेंपण नियाळता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जायत्या रितीन आमच्या जिवितांत देवान बेसांवां वतल्यान आशिर्वादां दिल्यांत आनी सर्व रितीनी आमची जिणी समर्पणाची करूंक उलो दिला. त्या खातीर दिनवाशी काळजान तशेंच संपूर्ण समर्पणान आमचे जिणी साक्रामेंतांतले जेजूच्या पांयां तळा दवरचे मारिफांत ताचो आदार आमी मागया आनी गावया गीत निन्ना हागे प्रीती सोरिल्ला. दैविಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಬುಕಾಂತಾವನ್ ಗೀತ್ ಸಂಕೋ G28 page 115. ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನ
ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. सकारामेंतातल्या जिसू मुखार आमी दवरया. विशेष रितीन जल्मा दिसा बाबतीन देवाकार झुगां दितात. रॉयल सल्डाना, तशेंच रामोना डी सिल्वा ब्रह्मावर टावन, जोसिक्वेरा मोडबिद्रे टावन, मीना जॉन पेरेरा विजयदुर्ग टावन. काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकार गांदितात. 18th wedding anniversary of Viviana and Austin Rodriguez, USA.
wedding anniversary of Pius D'Souza आणि Shanti D'Souza, 34th wedding anniversary. Devakar Gandhitar Paul आणि Jacinta Cardoza Belmont Town, Keith आणि Sandra Saldana Bombay Town, 49th wedding anniversary Maurice and Celestine Fernandez Gurpur Kaikamba Town, 48th wedding anniversary Rita and Oswald D'Souza Mangalore Town, Maurice आणि Cristina Fernandez Savantwadi Town. तांचे बराबर जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशीर्वादांपासून कृपे बेसावांपासून देवाकर गांधितात. सेंट व्हॅलेंटीन हाच्या मानाक देवाकर गांधिता जुली जोसेफ सावंतवाडी तावन. लोर्दुमायेच्या मानाक देवाकर गांधिता रेजिना पिंटो. बरें जिवीत आणि जेजुद्वारी हर एक संघात लाभलेल्या पासून देवाकर गांधिता सुनीता पिंटो. देवाकर गांधिता लिन्सी डिसोजा कोळालगिरी तावन. देवाकर गांधिता रोशन शायला डिसिल्वा ब्रह्मावर तावन. गॉडविन विक्टोरिया डिसिल्वा ब्रह्मावर तावन. लॉयड डिसोजा. तांचे बराबर देवाचो आदार गरजेचो म्हूण सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो उसारता. आल्फ्रेड डिसोजा आनी कुटुंब बॉम्बे तावन. रॉनी डिसोजा सुरतकल तावन. अनिल फुर्टाडो आपल्या पुताच्या एग्जामा खातीर मागता. कोर्ट केस यशस्वी जावचे पासून देवाचो आदार मागता. शांती डिसोजा. किरण मेलिसा डिसोजा मिया पदाव हांच्या इराद्या पासून आपली गरज उसारता. एम्मी मोंतेरो. यशस्वी आपल्या शिकपांत तशेंच बरो फुडार मेळचे पासून देवाचो आदार मागता. वेनिशिया वेनोरा मिशेल ब्रह्मावर तावन. तशेंच शॅनॉन मार्क डिसिल्वा हाच्या दावेच्या परीक्षे पासून देवाचो आदार मागता. विक्टोरिया डिसिल्वा ब्रह्मावर तावन. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासून मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन. फ्रेडरिक डिसोजा हाच्या आत्म्या पासून मागतात. मुल्की तावन. इमानुएल फर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासून मागतात. सालेगांव गोवा तावन. डॉली आणि आलिस डिसोजाच्या आत्म्या पासून मागतात. पुळूर तावन. फ्रांसिस कॉर्डाच्या आत्म्या पासून मागतात. तशेंच देवादीन क्लेमेंट आणि आलिस नजरेत हांच्या आत्म्या पासून मागतात. बैंदूर तावन. 10व्या म्हयन्याचो अंतरलेलो उडास कारण देवादीन लिओ क्रिस्टोफर डिसोजाच्या आत्म्या पासून मागतात. देवादीन मोंती डिसोजाच्या आत्म्या पासून. देवादीन फेल्सियान डिसोजा वलेरियन डिसोजाच्या आत्म्या पासून. देवादीन जेराल्ड फेर्नांडिसाच्या आत्म्या पासून. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या आत्म्या पासून मागता. रिटा लोबो बेंदूर तावन. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या आत्म्या पासून मागता. रेश्मा पिंटो. हर एक कुटुंबांतल्या अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासून मागता. रेजिना पिंटो. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासून मागता. जोसेफ डिसोजा तिरपूर तावन. देवादीन डॉक्टर फातियाच्या आत्म्या पासून मागता. हिल्डा मस्करेनस. देवादीन जुलियन मोंतेरोच्या आत्म्या पासून मागतात. आड्ड्यार तावन. अंतरलेल्या 10व्या वर्साचो उडास देवादीन एल्विस मोंतेरोच्या आत्म्या पासून मागतात. देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा हाच्या आत्म्या पासून मागतात. मुल्की तावन. तशेंच सक्रामेंतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. वॅरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी तावन. ग्लोरिया फेर्नांडीस हाँगकाँग तावन. ह्या सगळ्या आमच्या इराद्या संगी देवाचे आशीर्वाद जोडूंक आमकां आमी आयती करया. यो आमकां हे बरो दीस आनी हे सगळे एक रतीर करूंक आमकां फावो केले. आपोवन हाडले. मेरी बॅन म्हाका सांगलें तूं यो रतीरेक आमी वयता म्हणलें. हांव एकदम खुशी जाली. इतली खुशी की म्हाका रतीरे वयचें म्हणल्यार मस्त खुशी जाली. आतां हांवें म्हाका हार्टाचें प्रॉब्लेम जालें.
म्हाका हांव 2-3 पटी येयली. आतां म्हाका मस्त प्रॉब्लेम बरें जालें. म्हाका एक 10 मिनिटां चलोवंक जायनासलें. कॅन्सर जाल्लें, पोटान 2 गुळे जाल्ले आनी म्हाका 10 मिनिटां चलोवंक जायनासलें. आतां हांव 1 घंटो चलतां तरी म्हाका पुरो आसना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गान जेसू, होगलाप जेसू, जय जय जेसू, स्तुती जेसू. म्हाका पयलें 7 किमा जालें, मागीर ऑपरेशन करून जातात आनी 8 किमा पयलें जाली, 8 किमा मागीर जाली. म्हाका चलोवंक जायनासलें, 10 मिनिटां चलोवंक जायनासलें. म्हज्या दोळ्यांत जिवान चुरी रागात नासलें, चलोवंक जायनासलें, पांय सुचतले. सगळे रतिरेन म्हाका बरेंपण मेळ्ळें. हांव म्हज्या सोम्या जेजूक अर्गां दितां. म्हाका इतलें बरेंपण दिलें ह्या रतिरेंत आनी सगळें चलो बरें जालें. बाथरूम न्हिदोंक बरी न्हीद आयली, बरें जेवण, खाण जेवण, बरें मागणे, साक्रामेंताचें बेसांव, पाद्राबाचें सगळें मागणें बरें जालें. हांव इतली खुशी जाता. सगळे तुमी येया ह्या रतिरेक, कितलें बरेंपण मेळटा आनी कितले चालो सगळें बरें आसा हांगासर. म्हाका हांगा आयल्या वचोंकी मन ना, हांगात रावया म्हूण दिसता. शेनवारा सकाळीं आयिल्ल्यो आमी, आजून हांगात आसा. इतलें मागणें बरें लागता, खुशी लागता, जिवा बरी भलायकी जाता. सगळें देवा समर्पण दिला, सगळें बरेंपण जाता. ह्या साक्रामेंताच्या बेसांवान उंड्या रुपार खरोच जेजू आसा. आमी पातयेणी दवरचे आनी कितें आसल्यार आमी सगळे आमच्या देवा समर्पण दिजे. तो बरें करतलो. एकलोच धनी जावन आसा, तो समी जावन आसा. ताका एकल्याक अर्गां दिवची. होगळा अर्गान तुका जेसू, होगलाप जेसू, जय जय जेसू, स्तुती जेसू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. महिमा तुका जेजू. महिमा तुका जेसू. अर्गान तुका जेजू. अर्गान तुका जेसू. आराधन तुका जेजू. आराधन तुका जेसू. म्हजें नांव ग्रेसी काब्रेल. हांव तोट्टामतान आयलां. हांगासर हांवें पयल्या फावटी रिट्रीटेक येवचें. म्हाका एक फावटी म्हज्या बायेन केम्मांच्या सगळ्या दिसाची शेनवाराची रिट्रीटेक आपण हाडलें. त्या दिसा हांवें सांगलें बाये कडेन म्हाका एक 5 दिसांची रिट्रीट हांगा काडची बाये म्हणून हांवें तिच्या कडेन सांगलें आमी दोगां येया म्हणून. जायत म्हणून लागली. मागीर म्हाका ती बायेच्या भयणीन जेसीन ताणें पुरो फॅमिली येता म्हणून म्हाकाय ताणीं तांच्या कुटुंबा बरेंच म्हाका आपण हाडलें, भयणां बरेंच म्हूण आपण हाडलें. आनी आतां हांगासर हांवें येवन मागणें सकट केलें. म्हजे दोनी कान आयकनात. एक कान आतां इल्लो इल्लो आयकता आनी एक कान इल्लोसो आयकना. तो आयकतालो म्हणून हांव पातयेतां आनी आयकतालो म्हूण जेजूचेर हांवें विश्वास दवरला. आनी फावटी येवन म्हज्या पुताक हांगा रिट्रीटेक करचें म्हणून म्हाका मन जालां. हांव खंडीत जावन म्हज्या पुताक हांगा रिट्रीट करतलें म्हणून हांगासर भास दितां आनी हांव येतलींच. आनी तशेंच म्हाका 1 वर्सा पयलें ऑक्टोबरान म्हजी भलायकी बरी नासली, कित्याक हांव मणिपाल आसलीं, हुशार नासलीं. पण म्हाका सक्टांच्या मागणान बायेच्या भयण्यांनी आनी तिच्या वनयेन सक्टांनी मागून म्हाका तांच्या मागणांत हांव वयर पडलां म्हूण म्हाका भोगता. दयेन आसून दी जाल्यार म्हाका बरें केल्ल्याक धन्यन देवाक हांव अर्गां दितां. आनी ताणीं येवन म्हाका घरा पळोवन म्हाका तांचे पुरते तांचे कुमक म्हाका दिले आनी हांव वखदाक दवर म्हणून. जाल्यार हांव तांचो उपकार बावडटां काळजंतां. आनी तशेंच मागीर म्हज्या पुताक बरी नासली. आतां इल्लोसो बरो आसा. हांव जेजू कडेन मागतलीं म्हज्या पुताक एक ल्हानशें काम फाव करता, एक ल्हानशें कामाक वता. पूण म्हाका आतां कामाक वचूंक जायना कित्याक म्हजी इल्ली भलायकी बरी ना. जाल्यार जेजू बरो करतलो आनी हांव कामाक वेतेली म्हणल्यार म्हाका भरोसो आसा. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. होगलाप जेसू, जय जय जेसू, स्तुती जेसू, आराधन जेसू, पदवी जेसू, महिमा जेसू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. ನಂಬರ್ A29, A29. सर्वयामी सांगाता मेळ्ळ्या दुनिया देवा करगा दिव्या. हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गाव्या. येया तुमी
स्तुती करया रचणाराची, येया तुम्ही सोमेस्तानो, होगळी गाव्या आम्ही धन्या देवाची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी संगाता जमल्या अवस्था. आयच्या दिसा पवित्र सभा भगवान सिरील आणि मेथोडियस मठवाशी आणि धर्माध्यक्ष तशेंच मिसा वावर कर्ण हर रितींनी आपली जिणी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगटूंक समर्पिल्ल्या ह्या दोगांय भावांची जिणी आमी नियाळटाव. हर एक रितीन सगळे आपल्या जिवितांत आशिल्ली ग्रेस्त काय सर्वस्व अधिकारांत आपली जिणी सारूंक अवकाश आसल्यारी ते सगळे सर्गींच्या राज्याची सत्ता परगटचे खातीर सांडून आपल्या जिणेंत देवाचो मोग करूंक ते पावले. कश्टांच्या जाग्यार गेले, भास ते शिकले आणि थंयसर त्या भाशेन सर्व लोकांक शुभ वार्ता परगट करूंक पावले. आज तांचे स्मरण करणं हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन आमच्या जिणेंत आमी केल्ल्या समर्पणाचो उडास काडूंक आणि त्या द्वारे हर एक रितीन सोम्याच्या नांवाची महिमा परगट करूंक सोमी उलो दिता आसतना आमच्या जिवितांत जाल्लें उणेंपण अस्कत काय आमी नियाळया. सबार पावटी संपूर्ण समर्पणान सर्गीच्या राज्याची सत्ता आमच्या जिविता मुखांत परगट करूंक आमी चुकल्या. त्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांगपार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा समीस मनशांच्या तारोका भगवान सिरील आणि ताचो भाव मेथोडियस हांचे शिकवणेन स्लावोनियांच्या परजांक तुज्या सताचो उजवाड तुवें दिलोय. तुजी शिकवण आमच्या काळजांत आनी मनांत कंसय आनी आमकां एकाच भावार्थांत एकवटावन तुका संपूर्णायेन वाखाणूंक पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा देवान रचल्ल्या सर मनजाती पैकी सरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां. स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखाची फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां. ती तुमी खावंक नजो, मात्र न्हय
ती आपणूक लेगून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सरपण स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची नात, देव हें जाणा. तेन्ना जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जन्माय जोडूंक घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीक तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंगटाक बांदली. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत सलोन आसतना तसो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखां मदें चोरेस्पोर देवाचे नदरे मुखली लिपली. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जाची पातकां बगसल्यान तो मनीस भागी. जाची पातकां बगसल्यान तो मनीस भागी. गुण्यावांचें बगसाणें जर मेळ्ळें, पातकांचें खत धुवन काडलें, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार कोणाक गुण्याव ना, कोणाच्या अंतस्करणान कपाट ना, तो कितलो भागी. श्लोक. जाची पातकां बगसल्यान तो मनीस भागी. पूण आतां म्हजो गुण्याव हांवें वळखून घेतलो, म्हजें पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुण्याव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पाताक बगशिलें. श्लोक. जाची पातकां बगसल्यान तो मनीस भागी. देखून भक्तिवंत मनीस आकांताच्या वेळा तुका प्रार्थना करूं, तोवळ बुर्तगलस येवं आनी उदक उंच सोडूं, पूण ताका तें लागचें ना. श्लोक. तांची पातकां बगसल्यान तो मनीस भागी. तुमचो म्हजें आश्रय कोटें, अकांताच्या वेळा तूं म्हाका सांबाळ धरताय, म्हजे भोंवती जैताच्यो बोबो म्हाका आयकोंक दिताय. श्लोक. सांची पातकां बगसल्यान तो मनीस भागी. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुज्या पुताची उतरां आयकोवचे खातीर आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेसू आतां तीर आनी सिदोनवेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकांनी एक भेऱ्या मण्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरीचे म्हणून तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घालीं आनी आपली थिंपी कान ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक देश लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतलो तितलें चड तीं गाजयत गेलीं आनी आयकल्लीं सर्व विस्मीत जावन म्हणालीं, हाणें सगळें बरें केलें. भेऱ्यांनी सयत आयकाशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां आमकां विशेश रितीन आमची जिणी भावार्थान जियोंक आपोवणें दितात. भावार्थान जियोवचें म्हणटा आसतना केवल म्हजें मागणें, म्हजी आत्मीक आचरणां हांवें केल्यार पावना, पूण ताचे बराबर म्हज्या जिविताची चाली
सारकी आसा जंय ती भावार्थाच्या वाटेन समकल्ली जिणी जावन हांवें जियोंक जाय. त्या खातीर आयचें पयलें वाचप सर्पान आदाम आनी एवेक साळवांवचें आमी पळयता. एवेक ताणें नाडलें आनी ताचे बराबर एवेन तो प्रभाव आदामाचेर गेलो. हर एक रितीन तांच्या जिवितांत देवाची विंचवण आनी देवाचो मोग परगट करचें जिवीत त्या भुमी वैकुठांत आसलें तरी आपणाक सडीत आतुराय आनीकी वर्ती जावच्याक आसली आशा थंयसर तांकां वायट वाटेक ओडूंक लागता. आनी त्या द्वारी आपणाची जिणी देवाच्या सांगातपणांतली इल्लीशी मेकळी करूंक ती पावतात. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज आमची जिणी सबार पावटी आनी एकल्याक चाळवांच्या द्वारी वा आमचीच जिणी आनी एकल्याच्या वायट उतरां द्वारी त्या वांकड्या वाटेक ओडचे द्वारी आमी आमची जिणी देवात हावन इल्ली मेकळी करता. आनी देवात हावन इल्ली मेकळी करता आसतना आमच्या जिवितांत त्या बऱ्या मनान भोगिल्लें आपल्या जिवितांतलें उण आमकांय भोगता. जावंक पुरो शारिरीक रितीन हांव कुर्डो न्हय, आयकूंक सकना तसलो व्यक्ती न्हय, चलोवंक सकना तसलो व्यक्ती न्हय, बगार म्हज्या आत्म्यांत म्हज्या भावार्थाच्या जिवितांत हांव बेरो मोनो जाता. म्हज्या भावार्था विशयांत उलोवंक हांव सकना, म्हज्या जिवितांत देवाचें उतर आयकूंक हांव शकचो ना. देखून आज देवाक चड आनी चड लागीं आसल्ल्यांत त्या काळजांत संतोश आसा. ती भावार्थाची चाल जियेल्ल्यांत ती तृप्ती म्हाका भोगता म्हणलें आयची वाचपां स्पश्ट करता आसतना भगवंत सिरील आनी मेथोडियस ह्या दोगी भावांनी खाजार्स त्या गांवांत तशेंच स्लावोनियाच्या हर एक लोकांक मोरावियांत हर एक रितीन परगटलेली ती सर्गींच्या राज्याची सत्ता, ताणें काडिल्ले कश्ट आनी केल्लें जिविताचें समर्पण आज हांवें आनी तुमी करूंक पवित्र सभा आमकां आपयता. हें करचे खातीर ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C3. Budowain Bapa dita amkan mun parata ketuska amso samarpita disportova az betaita bundoza kur Jesuci वायना कास रक्ताची ताचे बदलची नी आमची करच्याक सेवा सर लोकाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसच्या दावा सरस्पोन म्हणून घे. मोगाळ बापा, आमच्या रसणारा हो उंडो आनी दाखां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमच्या सक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याक ससनाच्या जिविताचें पोशण जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन हर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय.
तुझे सडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 dălbaraso servesc por tu, सर्गानी संसार परला तुझ्या वैभवा, ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचताव आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपण सबरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेसांची दाय कर मागता हांव कुवार मरे देवाची माये संगाती भगिवंद जुजे तिचो पती भगिवंदम दुता आनी सर्ग आनी तुका मानवल्यान आनी आज प्रत्येक तरान सिरील आनी मेथोडियस भगिवंत आर्नोल्ड जुजे फ्रेनार्ड मेट्स एसवरीचे मार्तीर भाव तर सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडों दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळती सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हाका फावना जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D21 D21. ये मुझ्या काळजान ये मुझ्या काळजान जेजू सडवोंदारा. ये मुझ्या काळजांत आनी भिडार थंयसर कर जेजू सडवोंदारा. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा एका उंड्यांत आनी एकेका हालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोवे आमकां एक करून आमचे जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सफळ कर. होच जावं आमचो संतोष हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर F14. सोम्या मी वेतां की तुजी गातां. उपकारांक सर तुज्या अर्गां दितां. वाटेन तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो. संदेश तुजो गाजो आदार मागता. पातक सांडून जिनी बदलून निचेव करो करता. सस्नीक जिवी जोडूंक आमी आदार तुजो मागता. जियेव मोगन सदां न्हिदीन पेसार तेल्याव सकतेन. वावरूंक सदां तुजेच पासो समर्पीत हांव जीवन. सोम्या आमी वेतां की तुजी गातां. उपकारा सर तुज्या अर्गां दितां. वाटेन तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो. संदेश तुजो गाजो आदार मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन निर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.